सगळे संख्येन आमी गायडलायन जाल्यात सगळे एकठांय जाल्यात आमच्या सर्वीस राजीव गांधी हाच्या 82 बर्थडे खुशालकाय आज तो आमच्या मध्ये ना आज आम्ही सगळे जे काँग्रेसमॅन तो प्रेसिडेंट वोटिंग प्रेसिडेंट बाबकालूस प्रेसिडेंट दुसरे बाबा तीन तर सगळे आमचे मनीस जे आमी हाजीर आसात आमचो संपलेलो राजीव गांधीचो उगडास करपाक आमी हाजीर आसात. सांगले भशेन राजीव गांधी एक व्हडलो इंडियन विजनरी. तो चिंतालो आमच्या भारत देशाक कितें बरें जावचें. देखूनच सांगले भशेन ताणें पंचायतांत रिजर्वेशन हाडलें आनी आयज हे फुडें BJP सगळ्याक बोवाड करतात रिजर्वेशनाचें. तो काँग्रेस आमचो पक्ष आसलो जाल्यार 10 वर्स पयलें बायलांक एमपींक जावं आमच्या एसेंब्लींत येदो म्हळ्यार रिजर्वेशन हाडपाचें. बिकॉज आमी मानतात देश तरी वयर सरतलो, जगा तरी वयर सरतलो, बायल नासतना वयर सरूंक जायना. एक घराबो तरी स्ट्रॉंग जातलो, तुजी आवय बरी आसपाक जाय. हें चिंतून की देश वयर सरतो जाल्यार बायलांचो वांटो जाय म्हणून तांणी रिजर्वेशन सुरू केल्लें. दुसरें सांगले भशेन तो विजनरी IT मुवमेंट कोणें हाडलो. IT तांणी हाडले. आतां उलयतात एक भुरगो पयलीं कॉलेज करता आसून कांय जायना तो सर्वीस मेळटली आनी कितें मेळटली. तो आपणें लग्न जाता भुरगीं जाता म्हणजे एक सरकारान एक कितें करचें पडटा. काँग्रेस सरकार इतलो वर्सां तरी देशान ही उदरगत केल्ली ना जाल्यार ही आयज जावपाची न्ही. आमी आयज बरे वयर पांवड्यार पावल्यात हाकाच लागून न्ही, बुन्याद काँग्रेस पक्षान घाल्ली आसा. देखूनच आयज आमचो देश इतलो मुखार पावपाक शकले. आयज आमचो रुपयो खूंय पावला, पेट्रोल डिझेल खूंय पावल्या. व्हडलें आश्वासनां दितालीं ती हो सरकार म्हणटा तो फकत आश्वासनां दिवपाचो. दिल्ली न्ही हिंगाय तेंच जालां. आज आयला शुगर कारखानो सुरू करता कित्याक बंद केलो तो. सगल्यो वस्तू फायद्याक कोन्ना आमी. सरकार फायदो करूंक ना. प्रायवेट जे आसात एजन्सीज त्यो फायदो करपाक. सरकार जो आसा तो लोकां खातीर एग्रिकल्चर फार्मरां खातीर सगळे जनते खातीर. सो पयशांचें चिंतनाकात. जे तुमी पयशे ओगळटाय ते ओगळाय नाकाय उदरगती खातीर दवरा. तेन्ना हांव तुमकां सांगता आयज आमी युनिटी ताचें स्वप्न जें आशिल्लें एक देशा खातीर आनी दुसरें पार्टी खातीर तरी जातलें. तुमी आमी सगळ्यांनी युनायट जावपाक जाय. देर आर डिफरन्सीस. सगळें आमकां जाय तें जायना. देखून आमी देवाक मागताय आयज दीस बरो गेल्या म्हणून. देखून हांव तुमचे कडेन मागता तुमी हात आनी पांये आमचे पार्टीचे. आमी आमची पार्टी जी आसा ती घोट करपाक जाय आनी हो सरकार जो आसा फकत आश्वासन दिवपाचो. काबार गोंय हाटी येल्लें आसा. करप्शन ते म्हणटाय झिरो करप्शन. त्या सरकारान लिगलायज केल्लें आसा करप्शन आनी हिरो करप्शन केल्लें आसा. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता सगळे एक जावया आनी ह्या सरकाराक कोणशा उडोवन तो काँग्रेस हाडया. आमी गोंयांत उदरगत केली. उस सारक्याक 5 मंत्री जावपाक चान्स पडली. कोणें हाडलो? आमी व्हडली लिडर म्हणून येवंक जाय. तुमचे सारके वर्करांनी काम करून आमकां मुखार हाडलें आसा. तेंच ते दोळे उगडया. कितें डिफरन्स जाय कोणशाक धरून डिस्कशन करून काबार करुया आनी परती पार्टी मजबूत करून परती पावराक हाडया. देव बरें.
पुढे बस. असे क्रॉस होता. प्रमाणे कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे मेळ्ळें तेन्ना गोंयांक जर तो नजर मारतलो आशिल्लो जाल्यार तें खूब दूख जाता आशिल्लें की ह्या बीजेपीचे सरकारान कायद्यान तरतूद आसून सुद्दां प्रोविजन आसून सुद्दां कायदो पास करून सुद्दां एसटी समाजाक 2013 पासून सुद्दां आयज मेरेन एसटी रिजर्वेशनाच्यान पयस दवरले. तांकां तेंच्या कायद्यान अधिकाऱ्यान जे तेंची सीट्स आशिल्ली रिजर्व करपाची ती तांकां दिली ना आनी अजुनूय तेंचे कडेन खेळपाचे प्रयत्न करतात. तांकां अनेक दुख्ख जातालें. तो सांगतालो आमी जेन्ना 1 रुपया मोडटा तेन्ना त्याचे पयशे सुमार फक्त हे जातात आनी 15 पयशे सुमार ते 15 ते 20 पयशे सुमार लोकां कडेन पावता. आयज तेन्ना एसटी समाजाचे जे अधिकाराचे 3200 एसटी सब प्लॅनाचेर ते वेलफेअर फंड जो आशिल्लो बजेटाचे नियरली 10% तो तेंचे वळवून खंय तरी यूज करता, डायवर्ट करतात आनी एसटी समाजाचे अधिकाराचे 3200 कोटी हे एसटी समाज म्हणजे सामको आमचो ल्हान समाज मूळ गोंयकार जेका म्हणटात आमी जेका आदिवासी म्हणटात त्या समाजाचे वॉल्सांतले पयशे 3000 कोटी ह्या बीजेपीच्या पक्षान बीजेपीच्या लिडरांनी काडले आनी ते खंय म्हणले अजून हेचो खर्च ना, कोणाकूच खबर ना. हें जर पळयलें जाल्यार खूब दुख्ख जाता आशिल्लें आनी डेफिनेटली तो खूब झगडटा आशिल्लो. हेजे खातीर आयज देश ताका याद करता, देश ताका मिस करतात. ताणें वोटींग रायट विचार केलो आनी तो एक वोटींग रायट 21चेर हाडलो, 21 वयल्यान 18चेर हाडलो. आनीक तेन्ना हांवें बीजेपीन विरोध केलो. बीजेपीन म्हणलें भुरग्यांक कितें कळटा, 18 वर्सांचेर ताका खंय बुद्द आसतली वोटींग कोणाक करपाचें तें. राजीव गांधीन उत्तर दिलें 18 वर्सांचेर जर कोणी पायलट जावपाक शकता, 18 वर्सांचेर जर कोणी विचार करून सारकें हें करपाक शकता जाल्यार ताका डेफिनेटली त्या भुरग्याक विचार करपाची शक्ती 18 वर्सांचेर नक्कीच येता. ते आयज परत प्रूव जाता जेन्ना आयज झेन-झी देशाक एक वेगळी दिशा दाखयता. म्हाका दिसता तेजेय बी राजीव गांधीचें आयज आत्म्याक खूब शांती मेळटा आसतली. ज्या तरेन झेन-झी जागे जाता आनी ताचे पुत्र राहुल गांधी ह्या झेन-झीक देशा भितर लीड करता आनी ज्या तरेन झेन-झी ताका फॉलो करता हे सगळे तेजे हे आमी आयज राजीव गांधीचे आयज बर्थ एनिवर्सरीक आमी याद करतात आनी देशाक नक्कीच तेजी उणीव जाणवता. कारण तो आशिल्लो जाल्यार आयज देश आनी खूब आमचो आनी मुखार पावता आशिल्लो. परत एकदां आमच्या गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीच्या परिवारातर्फे आमी आयज राजीव गांधीची जे आदर करतात, तेची याद करतात आनी तांकां एक श्रद्धांजली वोट ऑफ थँक्स करचे पयलीं हांव एकूच विनंती कालूस आनी वर्किंग प्रेसिडेंट आमकां. Good morning to everyone. Honorable President of our Goa Pradesh Congress Committee, Shri Girish Chodhankar, our former Chief Minister and former Member of Parliament, Shri Francisco Sardinha, our leaders, Pratiksha Khala, Samir Volvoikar, Mamre, Everson, Viren Shirodkar, Rajan Gate, and all those who are present. I won't take all the names. Today, as we are celebrating the birth anniversary of our late Rajiv Gandhi, who was not just an institution in himself by being the Prime Minister of the nation, but
one who was loved across the country and even beyond the borders. He's the man who revolutionized the IT sector. I remember when there was the movement towards computerization, and Sam Pitroda had even come here. He had used him. Sam Pitroda spoke of futuristic things which we say today as reality, including, I remember sitting with him at a dinner and he talking about being able to withdraw money from a bus stop. We never envisioned those kind of things at that time. And this was the free hand he had given to roll out the movement to empowerment of India. We are celebrating today Sadbhavan Divas, which is a harmony day. And what is this harmony? It is to keep the nation and the people together. Whilst the Congress has always fought for uniting the nation, the BJP and certain political parties want to merely divide the nation, divide people, whether it's on caste lines, on region lines, or otherwise. Even neighbors, and even in temples they are creating the situations where they are creating fights between one to another. This is not the spirit of an India. This is not the spirit of being a nation. You go anywhere, you will find that other countries, they all gather together and sing and speak in one voice as one nation. Here, it is the contrary. The ruling dispensation with its people, its henchmen, are trying to divide the nation. You will remember when the Gen Z protest was going on in Jantar Mantar, the young youth were the future of the nation. When they were protesting for their legitimate rights, you were calling them Pakistanis, Bangladeshis, Chinese and whatnot. This is not an anti-nationals. Anti-nationals are these people who want to divide the nation, who want to break our unity. And it is Rahul Gandhi, who we have seen, who taken that lead of the Bharat Jodo Yatra, which is that Jodo, which is joining to make sure that the nation remains together in his father's footsteps. And that is exactly what is the preamble of the Constitution of having one nation, united, fraternity, liberty and equality. And on this day, we pay tributes to the late Rajiv Gandhi, who unfortunately, after his last visit to Goa, giving us statehood, was assassinated in Tamil Nadu. And but his memory lives, the legend will live, and India will grow back and bounce back as a nation, because people are already tired of the lies, of the falsehoods and the division which is taking place. People will unite to get rid of these evil forces. Jai Hind. ನಾವು ಮಾಗ್ತಾ आमच्यामध्ये बाप सुनील सुनील कौंटणकर सगळे उपस्थित आशिल्ले हांगा आमचे आयज मानेस्त गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकरजी, आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट आणि आमदार आल्दोनचे ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेराजी, एक्स MP सार्दीन सर, तशेंच हेर उपस्थित आशिल्ले आमचे वांगडी काँग्रेसचे कार्यकर्ता, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज 20 ऑगस्ट ह्यो राजीव गांधीजींचो पद्मश्री कैलासवासी माजी पंतप्रधान आमचे राजीव गांधीजी यांचे बर्थ एनिवर्सरी, आणि तांकां आदरांजली व्यक्त करपाक आमी सगळे हांगा आयज काँग्रेस पक्षाचे वांगडी जमलेले आसात. राजीव गांधीजींची जी जर्नी आसा ती फुल ऑफ संघर्ष, सॅक्रिफायस आणि कम्प्लिटली डेडिकेटेड टू दिस कंट्री म्हटल्यार जाता. त्यांच्यानी इतले विजन आणि दूरदृष्टी दवरलेली, तांकां शिल्पकार ऑफ मॉडर्न इंडिया अशें म्हटलें जातालें. एक IT रेव्होल्यूशन,
युथाक फुडें काडपाक, महिलांक फुडें काडपाक, सक्षम करपाक तेंचो मोठो वांटो आसलेलो. महिला अध्यक्ष म्हणून खास करून सांगचें कशें दिसता, डिपार्टमेंट हे फॉर विमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट हेची आयडिया एक सेपरेट डिपार्टमेंट आसचें आनी एक कमिशन आसचें, ती 1985 लेट राजीव गांधीजींची विजन थ्रू अस्तित्वात आयली. तशेंच खुबशे तेंच्यांनी मोहीम आनी उपक्रम राबयले जितून महिलांचे सक्षमीकरण घडपाक एक मोठी वाव मेळ्ळी. तेंच्यांनी पंचायती राज हे सगळ्यांक खबर आसा 64th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हे बिलान हाडून महिलांक राजकीय क्षेत्रांत फुडें सरपाक एक संधी दिली. आणि त्याच्या खातीर आमकां दिसता की जितली महिला फुडें सरून आयज वेगवेगळ्या पोझिशनाचेर स्थानार आसात राजकीय क्षेत्रांत, पंच, सरपंच, आमदार अशी सुद्दां जाल्ली महिला आसा, पण एक संधी, इक्वॉलिटी, इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी ही त्यांच्या विजया खातीर जाल्लेली आसा आनी घडलेली आसा. राजीव गांधीजींचे एक विश्वास असलेलो, एक मान्यता असलेली की भारताची जर प्रगती जातली, भारताची प्रगती आणि ह्या भारतांतल्या महिलांची प्रगती हे दोन वेगळे विषय न्हू. भारताची प्रगती जावपाक महिलांका फुडें हाडूंक जाय हे त्यांचो विश्वास असलेलो आणि त्या खातीरूच तेंच्यांनी इक्वल संधी, इक्वल सम्मान, समानता आणि बायलांक सक्षम करपाक, राजकीय क्षेत्रांनी फुडें हाडपाक आणि भारताचो विकास करपाक हेची दूरदृष्टी दवरलेली. तेंकां आयच्या ह्या दिसा आमी श्रद्धांजली व्यक्त करता. तशेंच तेंचो बर्थ एनिवर्सरी हेका सद्भावना दिवसूय म्हणटात. ह्या सद्भावना दिसा आमी एक प्लेज घेतात आणि ती प्रतिज्ञा असता की आमी सगळी हार्मोनियसली एकवटान कार्य करतले, एकत्र रावतले, युनायटेडली पीस, हार्मनी हे सगळ्या विविध कास्ट, क्रीड असलेल्या जातींच्या मदीं सुद्दां आमी एक सद्भावना दवरूनच भारत देश फुडें व्हरतले. सो तेंच्या ह्या मूल्यांचो आयज उगडास करून आमी सगळे सतत अशेंच इन युनिटी काम करया आणि गोंय राज्याक आणि भारत देशाक अशेंच युनायटेडली फुडें व्हरया. धन्यवाद. बर्थ एनिवर्सरीक आयज आमी हांगा सगळे एक जाल्ले आसात. आमचे आदले पार्टीचे अध्यक्ष बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब काल्लो, बाब सुनील, सगळे आमचे सिनियर लिडर, फ्रंटल्स, PCC ऑफिस बेरर्स, डिपार्टमेंटाचे चेअरमॅन आणि सगळे काँग्रेसाचे म्हणजे मागणी. आयज देश राजीव गांधीचे अचिव्हमेंट सेलिब्रेट करता ताचे बर्थ एनिवर्सरीच्या निमित्यान आनी तितूंत भितर गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीज आमी आयज सामील जातात. राजीव गांधीचे कॉन्ट्रिब्युशन ह्या देशाक, देशाच्या प्रोग्रेसाक, देशाच्या डेव्हलपमेंटाक कोणूच न्हयकारपाक शकपाना. जेन्ना ते देशाक 21व्या शतकांत व्हरपाक सोदताले आनीक कंप्युटर इंट्रोड्यूस करपाक सोदताले, त्या टायमार आमकां सगळ्यांक याद जातली पार्लमेंटान आनी पार्लमेंटाच्या भायर BJPचे हे सगळे रिग्रेसिव्ह लिडर्स, कारण BJP कडेन प्रोग्रेसिव्ह विचारूच ना. BJP कडेन देशाक फाटीं व्हरपाचे विचार, देशाक मुखार व्हरपाचे विचार ना. आनी त्या विचारान राजीव गांधीच्या त्या प्रयत्नाक ह्या देशान कंप्युटर येवचे, IT सेक्टरान देश फुडें वचचो, तेतूंतल्यान आमचे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले, तेतूंतल्यान आमी आनी मुखार वयतले, आमचो प्रोग्रेस जातलो. पूण BJP
ह्या देशाच्या प्रोग्रेसाचे केन्नाच पडलेलें नाशिल्लें आनी तेणी आपलो सगळो फोर्स लावन पार्लमेंटा भितर पार्लमेंटा भायर IT पॉलिसी IT सेक्टर कंप्युटरायझेशन हांचो सगळो विरोध केलो आनीक आयज आमी जर जेन्ना पळयतात त्या राजीव गांधीच्या विजना खातीर आयज आमच्या देशान ल्हानाचो ल्हान मनीस आयज तो मोबायल म्हणटू डिजिटल इंडिया म्हणटू आयज GPay आमी पे करपाक मोबायल डिजिटल इंडिया आमी करन्सी नासतना सुद्दां आमी ते मोबायला वयल्यान पयशे ट्रान्सफर करपाक शकतात वेगळ्यो वेगळ्यो येवजणी आमी त्यो यूज करता आयज BJPन हे IT सेक्टर यूज करून देशान एक फटीची प्रतिमा आपली तयार करपाक हे IT सेक्टर यूज केलो तितलो IT सेक्टर काँग्रेस पक्षान यूज केलो ना तितलो IT सेक्टर फॉल्स नेरेटिव्ह क्रिएट करपाक देशभरात आमच्या लिडर राहुल गांधीची इमेज डॅमेज करपाक आतांचे पंतप्रधान आनी त्यांचे तेन्नाचे लिडर नरेंद्र मोदी हेची प्रतिमा वयर काडपाक ह्या IT सेक्टराचो खूब दुरुपयोग केलो उपयोग केलो आमी समजपाक शकतात तेणी खूब दुरुपयोग करून पूर्ण देशान फोटो टॅम्पर करप नेहरूचे फोटो आनी कोणा बरोबर धाडप म्हणजे नेहरूचे जे भयणी बरोबरचे फोटो सुद्दां हेणी वल्गर पद्दतीन प्रेझेंट केले म्हणजे लोकांक ते सांगना ती तिची भयण म्हणून म्हणजे ह्या पातळीचेर सुद्दां ते गेले म्हणजे IT सेक्टर हे राजीव गांधीन देशाक मुखार व्हरपाक यूज करताले हेणी IT सेक्टर देशाक परत फाटी व्हरपाक आनी फटी प्रमोट करपाक लायज प्रमोट करपाक BJPन पूर्ण देशात आनी गोंयांत सुद्दां ते यूज करतात आयज आमी पळयता आमचे खंयचे लिडर ओपोजिशनाचेर प्रेस कॉन्फरन्स करतात जाल्यार तांचे बॉट्स कशे घालून ते थंय हें करपाचें लोकांचें मन डायवर्ट करपाचें म्हणजे थंय एक्चुअल मनीस नासतना सुद्दां थंय कमेंट्स येतात आनी ते पळयल्यार कळटा लोकांक की हे कमेंट्स कशे आर्टिफिशियली क्रिएट करून हे यूज करून लोकांक डॅमेज करपाचे लोकांक फाटी व्हरपाचे प्रयत्न BJPन केल्ले आसा आयज म्हाका दिसता राजीव गांधी जर हयात आशिल्लो जाल्यार तो खूब दुख्खी आसता आशिल्लो कारण राजीव गांधीच्या मुळेच तांकां खबर आशिल्लें की आमी बहुजन समाजाक खास करून एम्पावर करपाची गरज आसा आनी त्या खातीर ताणें OBC SC ST ह्या समाजाक कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन करून एक कॉन्स्टिट्युशनाक मान्यता दिवन रिजर्वेशनाची तरतूद केली आनी तातूंत भितर बायलांकूय इन्क्लूड केले आनी तेजे खातीर आयज लाखांनी बायलां लाखांनी OBC SC STचे लोक प्रतिनिधी आयज पंचायत मेंबराचेर बॉडीचेर जिल्हा पंचायतच्या बॉडीचेर म्युनिसिपालिटीच्या बॉडीचेर कॉर्पोरेशनाचेर आयज लिडर जाल्ले आसा आनी लिडरशीप प्रमोट केल्ली आसा आनी हो एक व्हडलो अचिवमेंट तेजो काँग्रेस पक्षाक नुकसान जालो आसतलो खूब कडेन कारण हाचे पयलीं OBC SC ST लिडरशीप खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी प्रमोट करनाशिल्ले फक्त काँग्रेस पार्टी तांकां प्रमोट करताले म्हणजे प्रामुख्यान त्या टायमार इलेक्ट जाताले ते OBC SC STचे लिडर फक्त काँग्रेसीचे आसताले बाकीची पार्टी कोण प्रमोट करनाशिल्ली पूण राजीव गांधीन हो कायदो हाडून कंपल्शन करून सगळे पॉलिटिकल पार्टींक कंपल्सरी SC OBC ST आनी बायलांक प्रमोट करपाक रिजर्वेशना मार्फत प्रवृत्त केले आनी त्या हेजेर बायलांचेर खूब प्रोग्रेस जालो जसो आमचे बाब सार्दिनान सांगलें राजीव गांधी जर आशिल्लो जाल्यार आयज बायलांचें रिजर्वेशन केन्ना जावन पडटा आशिल्लें ते नाटकां करून दवरपा नाशिल्लें पास करप आनी मागीर तशेंच ते पेंडींग दवरप आयज जर राजीव गांधीजी आमचे भितर आशिल्ले जाल्यार खूब दूख जाता आशिल्लें 2013 काँग्रेस पक्षान केंद्रात कायदो केलो की जंय जंय सायजेबल ST समाज आसा त्या ST समाजाक रिजर्वेशन दिवचो हेजो कायदो काँग्रेस पक्षाच्या पार्टीच्या सरकारान डॉक्टर मनमोहन सिंगाच्या प्रायम मिनिस्टराच्या नेतृत्वान UPAच्या सरकारान केंद्र सरकाराक केले गॅझेट हाडली ऑर्डिनन्स हाडली
आणि त्याच्या नंतर देशांत जंय जंय राज्यांनी एसटी पॉप्युलेशन सायझेबल आसा त्या